बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमीन. भोवमोगाच्या नांव तुमकां एक वरत्या कृपेचो दीस हांव मागतां. आज देवाचें उतर म्हाका तुका भसयता. सगळो तुमचो खंत हुस्को सुम्या जेजूचेर घालात आनी तो तुमची जतन घेता. सांत पेत्रुचें पयलें पत्र आवस्वर 5:7. जेजू जर तर म्हजी तुजी जतन घेता. आमी आमकांच ताका समर्पण दिवया. ह्या बापूय सक्रामेंतान ताका आमी स्वागत करया. गावया तें गीत स्वादीक जेजू नामान तुका. K10 ऑन पेज नंबर 153 पान नंबर 153. स्वादी जेजू नामान तुका तुलोप जेजू वंदन तुका. स्वादी जेजू नामान तुका तुलोप जेजू वंदन तुका. पुण्या रूपार लिपोन रावला सक्रामेंता राखो नसा. रूपार लिपोन रावला सक्रामेंतान राखो नसा. स्वादी जेजू नामान तुका दुलोप जेजू वंदन तुका. स्वादी जेजू नामान तुका तुलोप जेजू वंदन तुका. जिनिये पयना सांगा दिता कष्टान वारा सांबाळ वरता. जिनिये पयना सांगा दिता कसान वारा सांबाळ वरता. स्वादी जेजू नामान तुका तुलोप जेजू वंदन तुका. स्वादी जेजू नामान तुका तुलोप जेजू वंदन तुका. केदा वाक्य भागा तुलोप जेजूचो मोग अनुभव. ताजी दया ताजी काकू ताजी आशीर्वाद ताजी बेसावा कंडे जावन तो तुझे राज आशीर्वाद घालता. तुझ्या जिवीताका भेटोवन दी समर्पण दी आराधन कर अर्घ आणि होगळाप दी स्तुती कर. अंकारांतु दिवो जाता अज्ञान्यांक तू जाणवाय दिता. अंकारांतु दिवो जाता अज्ञान्यांक तू जाणवाय दिता. स्वादी जेजू नामान तुका तुलोप जेजू वंदन तुका. स्वादी जेजू नामान तुका तुलोप जेजू वंदन तुका. दोन्ही हात आम्ही वैर करूया. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. काळजान तान उलया. सोमी आशेता तुझो ताळो आयको. काळजान तावन ताका भोप मान. तुज्या काळजान तावन ताचे लागी उलय. तुजी भोगणां तुजी चिंतना तुज्या काळजाचे हसके हुसके तुजी खंत तुजी दुख तुजी बेजाराय तुजी पिडा शिडा तुज्या आर्थीक अडचण्यो तुजो मोग तुजी दया काकूत
तुझ्या भुरग्यां विशयान तुझ्या मोगाच्या मनशा विशयान तुझ्या भाव भयणी विशयान तुझ्या फुडारा विशयान तुका आसचे सगळे खंतुस्क सगळे तुझे टेंशन वरीज फियर्स एंग्जायटीज प्लेस देम बिफोर द लॉर्ड एंड एक्सपीरियंस हिज ब्लेसिंग हिज कॉन्सोलेशन हिज कम्फर्ट हिज ग्रेस एनवलपिंग यू ताजी देवाची कृपा तुका आराम देता तुझे सत्य प्रास देवाची सगळ भोव उंच भोव वरती भोव महान हिज एल शडाई ऑलमाइटी ओमनिपोटेंट गॉड हालेलुया हालेलुया शिरा ला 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 दोंपरा घंटीची आनी पेंगट्याची दूख आसा कोणाक थंयसर चलोंक जायना सबार दीस जावन आज तुका देव चलोंक कृपा दिता तुज्या पेंगटाक तुज्या दोंपरा घंटीक देव बोल दिता तर देवाक अर्घ आनी होगलाप दी आनी आपणाकच देवाक समर्पण दी कोणाकी साहित्य पवटी प्रयत्न केल्यार त्या परिक्षेन पास जावंक जावना त्या एका प्रयत्नांत यशस्वी मेळोना आज देव तुका बरी खबर दिता देवाक जावं अर्घ आनी होगलाप तूं यशस्वी जोडतलोय तूं आशिर्वाद जोडतलोय तुजी आर्थीक अडचणी पयस जातली देखून देवाचें उतर मोगाचें न्हू आमकां अशें म्हणटा सांत पेत्रूचें पयलें पत्र आवसवर पांच वळ सतां फस्ट पीटर चॅप्टर 5:6 म्हज्या उपरांत तुमी सांगा देखून देवाच्या बळवंत हाताखाल देखून देवाच्या बळवंत हाताखाल तुमकां तुमी खलती करा अशें ताणें निश्चित केल्ल्या दिसा तो तुमकां वयर उबारतलो सगळो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा कित्याक तोच तुमची जतन घेता जागी जया जागी जया जागृत रावा तुमचो वैरी देवसार गरज घालतल्या सिंहा बरी कोणा गिळचे म्हणून सोदून भोंवता भावार्थान थीर रावन ताका मुखार रावा संवसारांत सगळ्यांनी शिंपडलेल्या तुमच्या भाव भयणीकी तसलेच कस्त सोसूंक आसात म्हण उगडा आसत वरा पूण तुमकां जेजू क्रिस्त सासनाच्या महिमेक आपण दिल्लो देव सोर कृपेचो दातार थोडो वेळ तुम्ही कस असल्या उपरांत तुमकां नव्यान समाधान दितलो आनी तुमकां थीर आनी घट्ट कर्ण स्थापित करतलो ताका महिमा आनी पदवी सासनाच्या सासनाक आमेन समया जेजू तुका जाव महिमा सासनाच्या सासनाक तुज्या बळवंत हाताक काल हांव म्हाकाच तुका समर्पण दिता हांव म्हाकाच तुज्या मुखार खल्त करता तूं सोर पदवेदार तूं सत्यवंत तूं बळवंत म्हूण हांव स्विकार करता तुजे थंय हांव विधेय जाता हांव खल्त जाता थोडो काळ खस सोसची तुजी खुशी जावन आसा तुजी मांडावळ जावन आसा तुजी येवजण जावन आसा फुटा गल्ल्या भांगरा बरी तूं म्हाका नितळ करताय हे आर्थिक अडचण्यो तूं वेगीनस नपैस करताय सर म्हणजे तातवार तूं नपैस करताय सर वस्तू वदक सोन दिवचो देव म्हणून हांव जाणा हांव पात्यता हांव सत्मानता तुका हांव म्हाका समर्पण दिता तुजे थंय तुज्या कृपेन सर वायटाचेर हांव जैत व्हरता सर म्हजे निराशपण सर म्हजे देदेसपरपण सर म्हजी खंत बेजाराय तुका समर्पण दिता तुजेर पात्य न्हू तुजेर विश्वास दवर न्हू तुजेरच हांव राखून रावता अर्घा तुका जेजू होगडाप तुका जेजू जय जय तुका जेजू हालेलुया हो जाणना हालेलुया म्हाका जेन्ना समी हांव जेजूक हरसुया आमी नावाडया ताजी महिमा आमी गावया आनी तो म्हाका तुका अजापानी विजमेतांनी आशिर्वादां घालतलो तुमच्या कंत्राच्या बुकांत I-31 पेज नंबर 125 पेज नंबर 125 कोणाकी हाडांची विशेष पिडा आसा दोतोरांनी हाडांचे कॅन्सर सयत जावंक साध्य आसा म्हण सांगला पूण त्या व्यक्तीक जेजो गुणकर नासा जावंक पुरो तुज्या मोगाचो मनीस या मोगाची एक भुरगें गांवांत आसा परगांवांत आसा खंयच्याय देशांत खंयी आसूं दी म्हज्या भावा म्हज्या भयणी देवा गर्ग आनी होगला दितना विविध आसा खातीर म्हाग तुज्या भाव भयणी पासत म्हाका कस आसल्या पासत म्हाग आनी विशेष जावन ह्या नोव्हेंबर म्हयन्यांत मरण पावल्या फुलगत्रींतल्या आत्म्या पासत ती तूं म्हाग आनी तुज्या जिवितांत एक सांत जावंक भक्त जावंक भाग्यवंत जावंक देवाची कृपा जावन घे सांगात मेळून आमी घेवया I-31 पेज नंबर 125 125 फान नंबर हरसुया हरसुया जेजू राया
हर सुइया जेजुराया हर सुइया जेजुराया हर सुइया जेजुराया पासून आपलो जीव पेटवून दिलोलो दोन हजार वर्षा पुढे कोणी सावन आयलोलो बाकी मनच्या पासून आपलो जीव पेटवून दिलोलो तसु सोमी तसु जेजू तसु सोमी तसु जेजू हर सुया जेजू राया हर सुया जेजू राया हर सुया जेजुराया हर सुया जेजुराया कना शहरां मोरिये संगी लग्न घरा पावलोलो उदा कास्ते वायन करन पहिले आजाब केलोलो काना शहरां मोरिये संगी लग्न घरा पावलोलो उदा कास्ते वायन करन पहिले आजाब केलोलो तसु सोमी तसु जेजू तसु सोमी तसु जेजू हर सुया जेजू राया हर सुया जेजू राया हर सुया जेजू राया हर सुया जेजू राया बसाया जा तळ्या कुशीन कुळ्या दिष्ट दिलोलो मरण पावल्या लाजराक जीवांकन उठयलोलो बेसायदाच्या तळ्या कुशीन कुरड्या दिष्ट दिलोलो मरण पावल्या लाजराक जीवांकन उठयलोलो तसु सोमी तसु जेजू तसु सोमी तसु जेजू हर सुया जेजू राया हर सुया जेजू राया हर सुया जेजू राया हर सुया जेजू राया आपले दिवन आमकां जिवीत दिलोलो तसु सोमी तसु जेजू तसु सोमी तसु जेजू हर सुया जेजू राया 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 हालेलुया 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 हर गान का होगला का जय जय हालेलुया हर धाम का बहुत वीर का महिमा का हालेलुया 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 द लॉर्ड हालेलुया भौमगाचनो हो नवे मर महिनो वर्त्या कुरपेचो महिनो पहिल्या दिसा आमी आचरशिले सर सांता भक्तांचे फेस्त दुसऱ्या दिसा सर मेलेल्यांचो मरण पावल्ल्यांचो पुलकतेंतल्या आत्म्यांचो आमी उडास केलो तर ह्या सगळ्या महिन्यांत मगाचन देव म्हाका तुका नियाळ करूंक उलो दिता आमी सांत भक्त जायची भाग्यवंत जायची आनी विशयी जावन मरण पावल्ले सर आत्मी
बाचाव जावचे खातीर आमी मागासी आनी थोड्यांनी विचारचें आसा खंयच्या आत्म्या खातीर आमी मागासी. मोगाचेनो पुलकतींत असल्या सर आत्म्याचो आमी उडास करतना विशेष जावन आमची मोगाची मनशां कोण आसात, आमच्या कुटुंबांत आमच्या सेसांबारा आमकां आमची इश्टमंत्रां आमच्या संगातां जी येयल्ली मरण पावल्या तांच्या पासत आमी मागासी. कित्याक आमी मागासी? जर तर ती पुलकतींत आसात संपूर्ण तरान शुद्ध परिशुद्ध जावनांत तांच्या खातीर आमी ह्या संवसारांत त्याग सक्रिफीस करून मिसाचें बलिदान भेटोवन जेजून आपल्या आमोलेक रगतान तांकां धुवन नितळकन सर्गींचे राहस दिवचे खातीर मागासी. मात न्ही ह्या म्हयन्यांत आमी भाग्यवंत जावंक आनी एक दीस सर्गार पावोवंक मोगाचेनो आमी हर तरान प्रयत्न आमी करीसी. आमचेच प्रयत्न पावना सोमिया जेजू क्रिस्ताचें साल्वासांव आमी आपणायसी. मोगाचेनो कोण सर्गींचे राहस आपणायतात ह्या सर्गार वचून पावतात ह्या विशयान नियाळ करता आसतना मोगाचेनो म्हज्या नियाळाक सात संगती आयल्यो त्या विशयान मोगाचेनो आतां आमी नियाळ करया. पयलें जावन आसा देवासो मोग. जो कोण देवासो सगळ्या काळजान सगळ्या सक्तेन सगळ्या मनान सगळ्या आत्म्यान मोग करता तो सर्गार वचून पावता. लव ऑफ गॉड विथ ऑल युअर हार्ट विथ ऑल युअर मायंड एन्ड विथ ऑल युअर स्ट्रेंथ एन्ड विथ ऑल युअर सोल. म्हणजे ह्या संवसारांत आमी पळयता सगळें मन आनी काळीज सांगाता घालून आपले सगळीं सगत सांगाता घालून थोडे जाण पयशे करूंक पळयतात, घरां बांदूंक पळयतात, जागो काण घेवंक पळयतात, ह्या नांव जोडूंक पळयतात. त्याच रितीन सरकार वचोंक पावंक आशयताले न्ही सगळ्या तांच्या सगळेन सर्ग आपणावंक तांणी प्रयत्न करीसी. सांता भक्तांनी तेंचं केलें तें आमी नियाळ करता. दुसरें देवाची खुशी करीसी. स्वामी जेजू म्हणटा थंयसर मातेवाच्या वांजेलान सातव्या अवस्वरांत 20:1 मॅथ्यू चॅप्टर 7:21 कोण म्हाका स्वामी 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 म्हणून आपयता तो सर्गींच्या रासांत रिक्सो ना, बगार म्हज्या बापाची खुशी करता तो सर्गींच्या रासांत रिक्तलो. आमी देवा गर्ग आनी हुकलाप दिसी आराधन करीसी मिसाचे बलिदान भेटयसी आमी करिस्मॅटीक मागण्यांक वचसी कोणसो तेज करीसी पूण आमी उडास करीसी देवाची खुशी आमी करीसी. देवाच्या खुशे प्रमाणे येवजेने प्रमाणे आमचो भेस जावं पुरो एक याजक जावन एक रिलिजियस जावन का जरी जिवितचो भेस बरो करून तुवें जियेसी तुज्या ताब्यान दिल्ल्या व्यक्तींची दोरेकन जतन घेसी. कुटुंबांत तुका दिला घोव या भायल या भुरगीं बाळां आव बापूय ह्या कुटुंबाची आनी प्रायवंतां हां तांची बरीकन जतन घेसी तुज्या बेसाचे कायदे तुवें पाळयसी. दॅट इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट. दॅट इज हाव यू फुलफील द वील ऑफ गॉड. तिसरें युअर लायफ मस्ट बी क्रायस्ट सेंटर. क्रिस्त थंय तुजें जिवीत केंद्रीकृत जायसी. मोगाचेनो आमचें जिवीत खंयसर केंद्रीकृत आसा ताच्या भोंवतणी गुंता. भूंय सुर्याच्या भोंवतणी गुंता खंय, चंद्र भुंयच्या भोंवतणी गुंता खंय. मोगाचेनो आमी जेजूच्या भोंवतणी जेजू तावन पयस वचना अशें ताच्या बदला जेजूक लागीं लागीं जावंक हर तरान आमी प्रयत्न करीसी. खंयच्याय एका संदर्भार कितें निर्धार घेसय म्हण आमच्या मतीक येत आसतना आमी म्हणासी ह्या परिस्थितीन जेजू आसलो जाल्यार तो कितें चिंता आसलो, कितें भक्ता आसलो, कितें करता आसलो ते परी हांवें करी जय. चवथें जावन आसा आमचें तें आसा जय खालतेपण सादेपण आनी सोसणीकाय. जिवितांत म्हाकाच्यान कश्ट येतात चड दी ते आसनात ते उतरून वेतात. देव पदवेदार देव सक्तेवंत म्हज्या जिवितांत तत्वार आयल्यार बेगीनच ते तत्वार पयस करून भरपूर आशिर्वादान देव म्हाका फोव करता. हांवें राखून रावासी देवाच्या बळवंत हाता खाल हांवें म्हाकाच खालतो करीसय. सांत पेत्रूचें पयलें पत्र 5:26 1 पीटर 5:6 देवान निश्चीत केल्ल्या दिसा तो म्हाका उंच उबारतलो. ह्या संवसारांत थोडे पटी आमकां नाली साय भोगूंक अवमर्याद भोगूंक लज भोगूंक अन्याय भोगूंक सयत आमकां मेळ्ळे वेळार आमी खालते जायते सादे जायचे देवाच्या खुशये खत्तीमान घाल सोस्नीकायेन देवान नीत करून दिता पर्यंत आमी राखून रावासी. आनी सांता भक्तांनी हेंस केलें पांचव्यो जावन आसा आमी आमच्या कुडीचे रक्तामासाच्यो वंदवण्यो आमी नियंत्रण करीत स्वनियंत्रण वय आमची कूड कशें सांगता तशें आमी जेवचें न्ही. आमचो आत्म कशें आमकां सांगता आत्म्याच्या प्रेरणाकाल आमच्या कुडीक आमच्या नियंत्रणाकाल हाडी जाय सांता भक्तांनी थंयच केलें न्ही. आनी सगळें जावन आसा वी मस्ट फिक्स आर आयज इन हेवन. म्हाका जेणे ह्या संवसारांत आमी पळयता थोड्यांची दिश्ट कितें ओ हांवें ते डिग्री जोडी जाय ही डिग्री जोडी जाय तें काम करीचें हें काम करीचें जायते पयशे करीचें ग्रेस्त जायचें तें कार जायचें म्हाका हें मोबायल म्हाका जायचें हांवें अमेरिका वचचें हांवें सिंगापूर वचचें ऑस्ट्रेलिया वचचें. म्हाका जेन्ना तांची दिश्ट ह्या संवसाराच्या खुशाला येतें तांणी
केंद्रीकृत केल्या. मोगाचन मुजी तुजी दिश्ट सर्गींचेर केंद्रीकृत करीजी. वी आर द सिटीजन्स ऑफ हेवन म्हणटा फिलिप घरां बरयलें पत्र तिसरा वसोर विसावी वळ फिलिपियन्स चॅप्टर 3:20. लेट अस फिक्स आर आयज ऑन टू हेवन. सांता भक्तांनी मोगाचन सर्गींचेरच तांणी दीस कंसयली. सर्गींचेर आसाचे वारस धर म्हणून ते पात येले. सातवें जावन आसा मोगाचन एक सेवेचें जिवीत आमी जियेजी. सांत भक्त आमी पळयता मादर तेरेजा जावं दी वर्त सांती सांतिण्यो सेवेच्या मनोभावान जियेले. आनी देखून मोगाचन त्या सेवा करता आसतना कसले कश्ट आसल्यार तांणी सोंसले. जेसूचें सांत ल्हान फूल सांत तेरेज म्हणटा ल्हानशे ल्हानशे कश्ट म्हाका येता आसतना सेवेच्या जिवितांत जेसूक एक फूल कशें हांवें समर्पण दिलें. सांत भक्तांचे वर्त जिवी जावन आसा मार्टर्डम मार्तीर मरचें. मोगाचन रगत व्हरोन सयत देवाच्या राजा खातीर ते वावुरले. आमी रगत व्हरोन देवाच्या राजा खातीर वावुरची तितली आमकां गरज पडची ना. पूण मोगाचन देवाच्या राजा खातीर जियोचें अशें मोगाचन ह्या म्हयन्यांत आमी चड आनी चड सांत भक्ताची जिणी जियेत आसतना आमी सांत भक्त जावंक प्रयत्न आमी करया. बापूय सक्रमांतल्या जेजू लागीं आमी माग्या सोमया म्हाका एक सांत जावंक म्हाका एक भक्त जावंक म्हाका एक भगवंत जावंक म्हाका कृपा दी जेजू म्हूण माग. आनी अशें मागता मागता आसतना जेजू तुका गूण करता बरें करता तुज्या सर त्या सांवांनी पावता. तुका म्हाका जेसून आपयला देखून हें कन्नडा गीत आसा. नी नन्ना करे दे देवा निन्ना हिंदे ना बंदे देवा म्हणून आमी गावया आमच्या कंतराच्या बुकांत I-41 पेज नंबर 131 सोमया तुवें म्हाका आपयली आनी हांव तुजो पटलाव करूंक आयला. नी नन्ना करे दे देवा हिंदे ना बंदे देवा निनन्ना करे दे देवा हिंदे ना बंदे देवा माते अगर बदले नन नारिसिकोंडे माते अगर बदले नन नारिसिकोंडे ನನ್ನೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ ನನ್ನೇಸುವೆ ನಿನಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ ಅಲ್ಲೇಲು ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ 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 ಅಲ್ಲೇಲು Hallelujah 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 ನಿನಗಾಗಿ ಈ ಜೀವ ದೇವ ಕೊನೆಯುಸಿರು ನಿನಗಾಗಿ ದೇವ ಸಂತ ಭಕ್ತ ಬರಿ ಮನಕಚನ ಆಮೆ ಮಣಿಯ ಸಮಯ ತುಜೆ ಗತಿರ್ ಹೋ ಮಜೋ ಜೀವ ತುಜೆ ಗತಿರ್ ಮಜೋ ಶ್ವಾಸ ನಿನಗಾಗಿ ಜೀವ ದೇವಾ ಕೊನೆಯುಸಿರು ನಿನಗಾಗಿ ದೇವಾ ನಿನಗಾಗಿ ಜೀವ ದೇವಾ ಕೊನೆಯುಸಿರು ನಿನಗಾಗಿ ದೇವಾ ಮುಂದಿಟ್ಟ ಹೆಜ್ಜೆ ಹಿಂದಿಡೆನು ದೇವಾ ಮುಂದಿಟ್ಟ ಹೆಜ್ಜೆ ಹಿಂದಿಡೆನು ದೇವಾ ನಿನಗಾಗಿ ನಾ ಓಡುವೆ ನಿನಗಾಗಿ ನಾ ಸಾಯುವೆ ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ ಅಲ್ಲೇಲು ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ ಉಲಯಾ ಸಮಯ ಲಾಗಿ ಸಂಘ ಸಮಯ ಲಾಗಿ तुजेर कंसयता समया तुंस म्हजे दायज तुंस म्हजे आस्त तुंस म्हजे बदीक तुंस म्हजे दिर्वे तुंस म्हजो मोग तुंस म्हज्या काळजो असो गोंड तुका जांव अर्गानी होगळा भाले लोया मोगाचन सोमया तें एक जावन विविध त्या सांवा पासून सर्गींच्या बापा लागी मोगाचन भोवभक्तीपणी आमी माग्या. आज जो कोण जनन दिवसाचेर सून आसात तांच्या संगात आमी संतोष भोवता तुमकां व्हेरी हॅपी बर्थडे आमी म्हणटा.
రషెల్ అర్లిన్ అని రిషాన్ డిసోజా పనీరు ఫస్ట్ బర్త్డే ఆఫ్ జేడన్ డిసోజా గంగొళ్ళి ఆస్టిన్ సిక్వేరా దుబాయ్ చార్ల్స్ లోబో 74th బర్త్డే 60th బర్త్డే మ్యాగీ డాల్వీ సాకినాక రెనీటా లోబో బంట్వాన్ 74th బర్త్డే చార్లీ లోబో 82nd బర్త్డే రోజీ ఫన్సేకా జెపు तुमच्या सांगाता संतोष भावता काजार असो दीस आजच्या स्थितीला सांगता ह्या दिसांनी कोणाची काजारां जाली तांचे सांगता आम्ही संतोष भावता कोणे नवें घर बांधले ह्या रजेच्या दिसांनी जाते जिवितांत यशस्वी जोडल्या परिशेंनी पास जाल्यात तुमच्या सांगता आम्ही संतोष भावता देवा घर गाणी होकलाब दिता जायते जाणांनी दैवी कलो रेत्र मंदिराच्या आराधना आणि मिसाच्या बलिदानाद्वारे रेतेरेद्वारे जायते बरेपणां जोडल्यांत अजापां जोडल्यांत विजमितां जोडल्यांत देवाची कृपा जोडल्या मेळलेला सर्व उपकारां बसत संत भक्तांक अर्घ आणि होकलाब दिता रॉबर्ट डिसोजा बेंगलोर सर संत भक्तांच्या मानाक देवा घर गाणी हुकलाब दिता फ्रेडरिक डिसोजा आणि कुटुंब आंबेबळ बरी भलायकी लाभली आणि बरें काम लाभलां पूजा नेवीस नायगांव सैरीक म्हणल्या वेळार काजाराचें कार्य बऱ्या आतरान जालां पैशांची अडचणी पयस सरल्या वय अजापानी वेजमितांनी म्हणल्या बरी जायते वर्सां जावन येनातले पयशे ते फाटी मेळ्ळ्यात पिडा गूण जाल्या मरता म्हण चिंतिल्लें बचाव जालो वय मत येनातलो बरो जालो कॅन्सर पिडा गूण जाली पायल्स बीड येतावन सुटका लाभली सगळ्या आंगार स्किन टॅग आसले सामकूळ आसले ते पयस जाल्यात कातीची अलर्जी पयस सरल्या बरें काम मेळ्ळां विजा मेळ्ळ्या आनी जागे कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळ्ळा चिंतिनातल्या बरी वय प्रमोशनाचे चड सांबाळ तांकां मेळ्ळा बिजनेस बरें जालां एक व्हडलें कॉन्ट्रॅक्ट मेळ्ळां देखून देवाक अर्घ आनी होकलाब दितात अर्घ आनी होकलाब तुका सुमया जेजू अर्घ आनी होकलाब तुका सुमया जेजू म्हाका न्हू विविध त्यासां बसत आमी मागया बरी भलायकी लाभच्या खातीर मागो उलो दिला जेसी डिसोजा बरी वेली तशेंच अमिशा आनी अन्वीना रोच मँगलोरू हांच्या त्या सांव बसत आनी तशेंच रायट लेग इंजुरी उजव्या पांयाक जाल्ली ते घाय ह्या ताका जाल्लो ते जखम गूण जावच्या खातीर प्रभाकर बस्तराय आनी मागो उलो दिला सर्जरी जाल्ले घाय गूण जावच्या खातीर आस्पत्र असलो मोगासो मनीस वेगीन्स घरा पाटी येवच्या खातीर कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळच्या खातीर IELTS OET एग्जामान पास जावच्या खातीर LLB शिकोवंक ग्रॅज्युएशन जाल्या उपरांत बऱ्या कॉलेजींत प्रवेश मेळच्या खातीर वय बरो बाळंतर जावच्या खातीर बाळंतराक तयार जाल्ल्या आवयक आनी गर्भांतल्या बाळशाक देवान राखच्या सांबाळचेल्या पासत ल्हानशें बाळशें हुशार ना ताणें संपूर्ण बरी भलायकी जोडच्या पासत आनी एका भुरग्याचें लिवर्स पाड जावन पोट फोडलें सयत जालां त्या भुरग्यांनी बचाव जावच्या खातीर ह्या सर त्या सांग असो सांगता म्हणून आमी मागया आयकमचें प्रार्थन येसोमिया आतां आमी मरण पावल्या सर मालगाड्यां पासत मागीर आमच्या कुटुंबा सरल्यान सोय आमी उडास करया देवा दिन अनिल स्टेफन नाजरेत शिरवा विनीता वियोला रोड्रिगस किन्निगोळी जोसेफ पेरेरा कुलशेखर मार्सेलीन आनी क्रिस्तोफर डिसोजा मुल्की बेनेडिक्ट आणि फ्रान्सिस डिसोजा निर्मार्गा मेरी आणि डॉमिनिक डिसोजा बेंदुरु जॉन सेवरीन रेबेल्लो मेरी हिल हेलन रोड्रिगस गुरपूर कैकंबा कुटुंबा सरलेल्या मलकणास उडास करता दोरेती तावरो देवादीन जोसेफ आणि रोसी डिसोजा मुल्की ग्रिगरी डिसोजा पिलार कुटुंबा सरलेल्या मलकणास उडास करता दिपना फुटाडो मुल्की देवादीन आल्फ्रेड फेर्नांडीस होन्नावर जुजे फेर्नांडीस होन्नावर लुसी फेर्नांडीस होन्नावर ಫಾದರ್ ಆಲ್ಫಿ ಡಿಸೋಜಾ ಹೊನ್ನವರ್ ಜೋಸೆಫ್ ಮಿರಾಂಡಾ ಹೊನ್ನವರ್ ಬೆಂಜಮಿನ್ ಫೆರ್ನಾಂಡಿಸ್ ಉದ್ಯಾವರ್ ಪೀಟರ್ ಡಿಸೋಜಾ ಉದ್ಯಾವರ್ ಪುಲ್ಕತ್ಮಸ ಉಡಾಸ್ಕರ್ತಾ ರೀಟಾ ಸಿಕ್ವೆರಾ ಮುಲ್ಕಿ ದೇವಾದಿನ್ ಆಂಟನಿ ಸಂತಾನ್ ಪ್ಯಾಟ್ರಿಕ್ ಸುವಾರೆಸ್ ಮುಲ್ಕಿ ಸೆಲಿನ್ ಡಿಕೋಸ್ಟಾ ಮೀರಾ ರೋಡ್ ರವಿ ಡಿಸೋಜಾ ಮುಲ್ಕಿ ಸಿರಿಲ್ ತಾವ್ರೋ ಬಜ್ಪೆ ಮೋರಿಸ್ ತಾವ್ರೋ ಬಜ್ಪೆ ರಜಿನಾ ಲೋಬೋ ಸಿರ್ವಾ ಸ್ಟೆಲ್ಲಾ ಡಿಸೋಜಾ ಅನಿ ಪ್ಯಾಟ್ರಿಕ್ ಮಸ್ಕರಿನಸ್ ಪನೀರ್ ಸ್ಟೆಲ್ಲಾ ಜೋಸೆಫ್ ಪಲ್ಲಿಸರಿ ಸಕಿನಾಕ ಆಂಟನಿ ಗೊನ್ಸಾಲ್ವಿಸ್ ಕಚ್ ಜೋಸೆಫ್ ಮೇರಿ ಡಿಸೋಜಾ ಕಚ್ ಗುಜರಾತ್ ಫಾದರ್ ಫೆಲಿಕ್ಸ್ ಗೊನ್ಸಾಲ್ವಿಸ್ SJ ಕಚ್ ಗುಜರಾತ್ ಚಾರ್ಲ್ಸ್ ಡಿಸೋಜಾ ಶಂಕರ್ಪುರ ರಾಬರ್ಟ್ ಲೋಬೋ ಅನಿ ವಿಕ್ಟರ್ ಡಿಸೋಜಾ ಬಂಟ್ವಾಳ್ 80th ಬರ್ತ್ ಆನಿವರ್ಸರಿ ಲೂಯಿಸ್ ಎ ಜನ್ಸ್ ಬ್ಯಾಂಗ್ಳೂರು ಮ್ಯಾಂಗ್ಳೂರು ದೇವಾದೀನ್ ಮೋನಿಕಾ ಮಕ್ವಾನ್ ಆಲ್ಬನ್ ಅನಿ ಜುಲಿಯಾನಾ ಫೆರ್ನಾಂಡಿಸ್ ವಗ್ಗ ಸೊಸಗೆಲ್ಲ ಕುಟುಂಬ ಸರಿಲ್ಲ ಮಲ್ಗಣಸ್ ಉಡಾಸ್ಕತ್ತಾ ಟಿಯೋನಾ ಡಿಸೋಜಾ ಮುಂಬೈ ದೇವಾದೀನ್ ಆಲಿಸ್ ಡಿಸೋಜಾ ನಾಯಿಗಾಂವ್ ಲೂಯಿಸ್ ಡಿಸೋಜಾ ನಾಯಿಗಾಂವ್ ಬೆರ್ನಾಡಿನ್ ಡಿಸೋಜಾ ನಾಯಿಗಾಂವ್ ದುಲ್ಸಿನ್ ಪೆರೇರಾ ಪಡೀಲ್ ಜಾನ್ ರೋಡ್ರಿಗಸ್ ಕುವೈಟ್ ಆಗ್ನೆಸ್ ಡಿಕೊನ್ನಾ ನೀರೋಡೆ ಅಲ್ಫೋನ್ಸ್ ಡಿಕೊನ್ನಾ ನೀರೋಡೆ ಕುಟುಂಬ ಸರಿಲ್ಲ ಮಲ್ಗಣಸ್ ಉಡಾಸ್ಕತ್ತಾ ಕ್ಯಾರಲ್ ವಿಮಾನ ನಗರ್
దేవాదీన్ మార్టిన్, ప్రసన్న, ప్రెసిల్లా, పాల్, వెరోనికా అని వలేరియన్, వలేరియన్ ఇనాస్ డిసోజా, సహార్ కుట్మాసర్లీల మల్గణ సుడాస్కత, క్లైవ్ కోయల్లో అని కుటాం అంధేరి ఈస్ట్ ఫస్ట్ డెత్ యానివర్సరీ, రిచర్డ్ డిసోజా, హెన్రీ లోబో అంధేరి ఫిఫ్త్ డెత్ యానివర్సరీ, వలేరియన్ డిసోజా, వామంజూరు, లీనా లెవిస్ బెంగళూరు, ఫెలిక్స్ మార్టిన్ డిసోజా, కుల్శేఖర్ సస్నస్ విషయో దీతంక యేసమియా నిరంతర ప్రకాశం చేరు ఫంగోది సమధనేంతి విషయో గేవుతి ఆమెన్ సర్లిలే అమరణ పౌల్య సమయస్పార్థం చే ఆత్మే దేవాచే కాకోతీన్ సమధనేంతి విషయో గేవుంది ఆమెన్ మొగ జనం దిం ఏర్పడన్ పుల్గద్ ఆత్మ కతిర మే మాగ్య ఆమ్ కాయ శాంత భక్త భగ్యవంతం చి కృపా దేవ్ ఫౌకరుంది మన మాగ్య వై కుట్మా చిరే తీర ఆరంభ జాల్యా దేవీ కలో రీతి మందిరాన్ సడని సడ కాజరి సడ అని కుట్మా సమేత యోన్ యా రీతి రేంద బరేపణ సీరు ఆమె తక్లి భాగవన్ మాగ్యా आज कृपेसो आशीर्वादांचो बेसांवाचो दीस शनवाराचो दीस नऊ वरां थांबून तीन वरां पर्यंत रे तर असतील मी सजीन गीतांत देवीगे नंबुकांत हांव न्हू पयलें प्रवेश गीत गीत नंबर ए 13:526 पेज नंबर 24 बापा समोर सर्व आम्ही एकटाय झाल्या भक्ती नानी माना भूतर ते ऐको कामकाज समर्पण पोवी या बलिदाना ये या गाव्यास एका स्थाळ्या उरला सुंत्री एक देवा गायानानी अर्गा दिव्या ताने केल्या स्वरूप करा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एक वट तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो सोळ्याव्या शतमानांत युरोपाच्या मिलानांत जल्मल्लो सांत चार्ल्स बोरोमियोचें फेस्त आज आमी आचरण करता देवाच्या सेवे खातीर आनी पेल्याच्या उदारगते खातीर तो वावुरलो एक ग्रेस्त कुटुंबांत तो जल्मलो आनी ताचे लागीं दोन उंचले सनद आसले ते जावन आसात सिवील लॉ आनी कॅनन लॉंत ताणें उंचले शिकप जोडलें आनी पेल्या खातीर आनी देवा खातीर तो वावुरलो हें शिकप जोडल्या उपरांत तो दुबळ्या धाकट्यांच्या कश्टा खातीर तो वावुरलो दुबळ्या धाकट्यांक ताणें सर्व प्रकाराचे न्याय मेळच्या खातीर ताणें वावूर केलो आज आमकां आमच्या जिवितांत एक आदर्श जावन आसा तर मोगाळ भाव भयणीनो ताजें आदर्श जिवीत आमचें जिवीत खन काण घेवया आनी कशें ताणें देवा खातीर आनी पेल्या खातीर ताजें जीव समर्पण दिलो तशेंच आमच्या जिवितांत आमी कश्टांत आशिल्ल्यांक दुगदोणेंत आशिल्ल्यांक सहाय करन ताचें जिवीत आमचें कन खाण घेवया आनी पेल्याच्या उदारगते खातीर आमी काम करूंक मुखार सरव्या ताजेच मार्गदर्शन घेवन एखादा वळा आमी खंयच्याय रितीनी देवातावन आनी पेल्या तावन पयस गेल्या तर बोक्सणें मागोवन आमी सर्व सांगता म्हणया हांव पातकी सरपुदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सरून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदरणांनी बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्यांत ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोवड अपराध ह्या पसत भुरग्यांव सदां संवकार मरिये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाऊ भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागतां
सर्व पदवेदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पादकां बोगसून आमकां सस्नाच्या जिवेताक पावों आमेन सोमिया काकळूत सोमिया काकळूत क्रिस्ता काकळूत क्रिस्ता काकळूत सोमिया काकळूत सोमिया काकळूत प्रार्थुया सर्वेस्परा तुझा दर्नक्षा भगवंत चालसाक दिल्लो पवित्र आत्मो तुझा सभेचे निरंतरी पाठय ताचे वरवीं तमनस्तना तिचे रूपांतर कर आनी जेजूचो रूपकार घेवन ताच्या समुखामळाचो परजळ संसाराक दाखोवंक तिका करपा दी आमच्या सुमिया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवय पवित्रत्मेच्या एक पुणान जियेतान राजभर सलयता ससनाच्या ससना आमेन साम पावलून रोमा घरां बरयल्ल्या पत्रांतलें वसाप भाव भयणीनो तर हांव विचारतां देवान आपल्या फर्जेक सांडून घालिवे खंडीत ना हांव ही एक इज्रायलगार आब्रामाच्या संततीचो बेजमीच्या घराण्याचो सुरवेरतान विसून काडलेले आपणाचे परजेक देवान सांडून घालूं ना हांव विचारतां इज्रायल लोक सुकोन पडलो जाल्यारी ताचो पुरतो नाश जालो वे बिलकूल ना पूण ताच्या गुन्यांवा निमती हेर जातीच्यांक तारण मेळ्ळें अशें जुदेवांनी तांचो मसर करूंक कारण जालें जर जुदेवांच्या गुन्यांवा निमती संवसाराक येदी वरती ग्रेस्तकाय लाभली आनी तांच्या उण्या संख्या वरवीं जुदेव न्हय आसलेल्यांकी बढती मेळ्ळी तर तांचें पुरतें विधेयपण केद्या वरत्या फायद्याचें जावंक पावचें ना भावानो तातूंत एक गुपीत सत आटापूण आसा आनी हें तुमकां कळीत आसा जय म्हूण म्हजी अपेक्षा आनी हें तुमच्या विशयांत तुमी वडपण चिंतिनाशें तुमकां थाऱ्यार दवरतलें तें सत हें जुदेव न्हय आसलेल्या सोमेस्तांनी भितर सरापुर्यान इज्रायल परजेच्या थोड्यांचेर धरुणाय आयल्या अशें घडतास सगळ्या इज्रायलाक तारण लाभतलें ताका आदार जावन पवित्र पुस्तकीं अशें सांगलां सियोन आतां सडवणदार उपजातलो जाकोबाच्या घराण्याचें खोटेपण तो नाश करतलो ज्या दिसा तांची पादकां हांव धुवन काडटलो त्या दिसा तांचे लागीं हांव म्हजो सल्लो करतलो सुरवातेच्या प्रसाराक लागून जुदेव देवाचे दुस्मान जावंक पावले आनी हे जुदेव न्हय आसलेल्या तुमच्या पायद्याक पडले पूण देवाचे विसवणेचे दृश्टीन पळोवचें जाल्यार तांच्या धर्म पुर्वजांक लागून ते देवाचे इश्ट म्हणयेत कारण आपलें देणें कशें दिल्ल्या आपोवण्या विशीं देव बिलकूल आपलें मन बदलिना देवाचें उतर देवाचे व्हड उपकार श्लोक सर्वेस्पर आपले परजे केदीन सांडिचो ना सर्वेस्पर आपले परजे केदीन सांडिचो ना सर्वेस्परा ज्या मनशाक तूं शिक्षीत करताय जाका तुज्या उपादेसा मुखान तरबेती दिताय तो मनीस सुभागी वायटाच्या दिसांनी तूं ताका समाधान दितलोय श्लोक सर्वेस्पर आपले परजे केदीन सांडिचो ना सर्वेस्पर आपले परजेक नाका म्हूण सांडचो ना आपले विसून काडलेल्यांक तो सांडचो ना झडती निती प्रमाणे जातली आनी सर्व यथार्थ मनाची ती मांडून घेतली श्लोक सर्वेस्पर आपले परजे केदीन सांडिचो ना सर्वेस्पर जर म्हजे घुमकेक येवंक नातल्लो हांव वेगीन पाताळांत पडतो आसलो
मुझो पाय निसारता म्हूण हांव चिंता आसतना मुझी दया सुरेस्परान म्हाका उकोल धरली. श्लोक उद्गार. हालेलुया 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 हालेलुया. मुझे जू तुमच्या खांद्यार घेया आनी मुझे लागचें शिका म्हणटा स्वामी कित्याक बळे आनी कालत्या काळजासो हांव. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्परा तुजे उतर पावते परे परगटच्या खातीर मुझे वोंट आनी खाळीज नितळ कर. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो. लुका प्रमाणे जिजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका येसम्या. एक साबत दिसा जिजू फरिजेवांच्या एका मुकेस्ताच्या घरा जेवणाक गेल्ल्या कडेन सकाळी ताका पारोत करनासले. जेवणाक पयले सयरे आपणाक पयलो आनी वयल बसका विंचून काडटात तें पळोवन जेजू तांचे लागीं एक वापार दिवन म्हणा लागलो. तुका कोणी काजराक आपयत जाल्यार तूं वचोन पयल्या जाग्यार बसनाका. एका वेळा तुजे वरनी सैड मर्यादेच्या मनशाक ताणें आपयलां जायत तवळ तुमकां दोगांय की आपोवणे दिल्लो गोरसो येजमानी येवन जागो आका सोण दी म्हणून तुका सांगीत जाल्यार तुका लज जातली आनी तुवें निमाणो जागो गेजय पडटलें. देखून तुका जेवणाक आपयल्ले थंय वेताना निमाण्या जाग्यार बस. तवळ तुका आपोवणे दिल्लो येवन तुका सांगतलो इश्टा वयर वचोन बस. तेदवां संगता बसल्ल्या सर्व ओवळ्या मुखार तुका मान जातलो. आपणाकस वर्तो करता ताका देव खलतो करतलो आनी आपणाकच खलतो करता ताका देव वर्तो करतलो. देवाचे उतर हे वाकनी तुका ख्रिस्ता. खलतेपण देवाक आनी पेल्याक पयलें स्थान दिवन आपणा ताच्या सेवेंत मेतेर करचें. देवाक आनी पेल्याक पयलें स्थान दिवन आपणाक ताच्या सेवेंत मेतेर करचें. आपणाक बरें जाय जय मान मेळा जय यशस्वी लाबा जय म्हणलें स्वाभावीक चिंतप रियेका मनशा थंय आसता. जैत्यांनी चिंचें आसा आयच्या वांजलांत आमकां आयकूंक मेळ्ळें तशें. पूण एक कुटाम थंय दोग भुरगे आसले आनी तांच्या मदें आसलो व्यत्यास तुमचे मुखार दवरूंक हांव अपेक्षितां. हें जाल्लें नीज घडीत राजस्थानांत. एका बापायक दोग भुरगे आसले, दोगी बरे शिकपी. एकलो उंचल्या शिकपा खातीर पर गांवाक येता आनी एकलो ताजे उंचलें शिकप गांवांत सत्कर्ण आपल्या धाकट्या दुबळ्या लोकां मदें तांच्या उदरगते खातीर वावुरता. एक फावटी कश्ट आयले. कश्ट आयिल्ल्या वेळार पर गांवांत ताचे लागीं कितेंच उरलें ना. तो ताजे उंचलें शिकप कर्ण थंय बऱ्या हुद्द्याचेर तो आसतलो. ताचे लागीं सबार पयशे आसले.
संवसारांत आसले सर्व सवलत ताचे लागीं आसल्यो पूण कश्ट आयिल्ल्या वेळार ताका कितेंच मेळ्ळें ना. गांवाक पाटी येता आनी हांगा ताच्या बाबाक पळोवन तो संतोसता या वेस्मेज जाता. तो पळयता त्या गांवांत आसले सर्व मनीस हाचे लागीं इतल्या सळावळेन इतल्या मोगान इतल्या मैपसान जियेवन आसात. कश्ट दोगांयकी आयिल्ले पूण हाज्या तोंडाचेर इतलो संतोश आनी इतलो अपुरबायेच्यो आसो आसात ते कश्ट कतेंगी म्हणून ताका कळीत जालें ना. कित्याक दुबळ्या धाकट्यांच्या कश्टांत तो अरियेक पावटी सहभागी जावन जियेल्लो. आज ताका कश्ट आयिल्ल्या वेळार दुबळे धाकटे सगळे तांचें सर्वस्व ताच्या पांया तळा समर्पण दितात. मोगाळ भाव भयणीनो ये नीज घडीत दोगांय भाव मदें जाल्लें पूण तांच्या मदलो व्यत्यास जावन आसलो. एकलो खालतो जावन ताचें जिवीत दुबळ्या धाकट्यांच्या उदारगते खातीर तो जियेलो आनी एकलो ताचें जिवीत ताच्या प्रमाणे जियोंक परगवाक गेलो. पूण तांच्या मदें आसलो संतोश असो या दुसऱ्यां खातीर वावरचो मनोभाव विचित्र जावन आसलो. तर वो गांवांत आसलो भाव ताचें जिवीत ताच्या शिकपा प्रमाणे जियोन हेरांक बरें करूंक शकता. मोगाळ भाव भयणी आयच्या वांजेलांत आमी पळयतनाय आमकां जेजू एक ताकीद दिता. जेजू आमकां सांगता आमकां खंय आपणें मेळ्ळ्या वेळार आपणें दिल्ल्या वेळार आमी कशें सला जाय आमच्या खालतेपण आमी कशें दाखोवंक हेरांच्या उदरगते खातीर जिये जाय म्हणलें आमकां दाखोवन दिता. खालतेपणान केदाळ आमी जियेतांव त्या दाळा देवा मुखार आमी उंचलें स्थान आमी घेतांव देवा मुखार आमी उंच जातांव तें आमकां जेजू दाखोवन दिता. आनी तें दृश्टांत आमच्या मुखार तो दाखयता केदाळें आमकां आपणें मेळ्ळ्या वेळार आमी वचून पयली बसका घेवची न्हय पूण आमी आमकांच कलते कर्न आमी अकरेची बसका केदाळा घेतांव केदाळ आमकां आपोवण दिल्लो तोस आमकां येवन मुखार मानान आनी घनान मुखार आपोवन व्हरता आसतना आमकां जावची ती सभासकी आमकां मेळचो तो संतोश उंच जावन आसता. तर मोगाळ भाव भयणीनो आमी आमचें जिवीत खालतेपणान जियोंक जेजूचीच सहाय घेवया. देवान कशें जेजूक तें स्थान दिलें आनी ताणें तें घेतलें तशेंच आमच्या जिवितांती आमी देवाक मान कर जेजूचेंच उदाहरण आमच्या जिवितांत घेवन ताणें जियेल्लें खालतेपणाचें जिवीत आमच्या जिणयेंत आमी जियेव्या. कान गे सोम्या कानिको मोगाळ तुझ्या भुरग्याचो दीन वाशी काळ सांदिवचो जाव त्यो तुझ्या मोगाचो पुंडो गोवासो भेटयता बापा वायदा कासो अर्पिता तुका गुरतो मोगासो एक वोटासो बापा क्रिस्ताको प्रगती तू आमका मुझ्या भाऊ भयणीनो मुझ्या आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मंत तसलें जाव म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्यानी अख्ख्या पुरीसभेच्या आदबाक सर्वेस्पोर म्हणून घेव. बापा आमच्या सस्नीक गवळ्या भगवंत चार्ल्स तुज्या परजेसो गवळी आपणा पासत आनी आपल्या परजे पासत भेटयल्लो तोच बलिदान आमी तुका समर्पितांव. ह्या बलिदाना वरवीं जशें ताचे गवळीक उर्बा आनी हेर सुगूण तुवें वाडयलें तशेंच आमच्या गवळ्याची उर्बा पेटय आनी आमच्या जण एकल्याच्या बेसाक गरज ते सुगूण वाडोवन
आमचे जिवीत फळाभरीत कर जेजू क्रिस्ता आमच्या समयावरवी सर्वेस पौर तुमचे सवय आसो आमचे खाळ जाऊ उभारूया सर्वेस प्रार्थना उभारता सर्वेस पराक आमच्या देवाक दिन वासूया आम्ही करू फवो सर्वेस परा पवित्र बापा सर्व पद वेदारानी सस्नाच्या देवा सर्व काळ्यांनी सर्वातही आम्ही तुका दिन वासूंक फावो व कायदो नीती स्वानी आमच्या फायद्यासो आमच्या सस्नीक गवळ्या तुझ्या हिंडास तो केदींस संडी नाही पूण भगवंत धर्मदूता वरवीं निरंतरी तूं राखताय तुजे पवित्र सभा सोलोवच्याक तुज्या पुताचे प्रतिनिधी तुवें तांकां केलें आनी तुज्या हिंडाचे गवळी तांकां नेमल्याय देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर्व दळ बरां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता पवी दरबारा सो सर्वेस पर तू सर्गानी संसार भरला तुझा वैभव ओ सर्गी तुका जय जय सर्वेस पराचे नावी येता ताका जय जय ओ सर्गी तुका जय जय बापा खरोस तुम पवित्र तुम सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्याक दाडून इदिनी पवित्र कर म्हणून मी मागता जाऊं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगात आपले सुखुशेन कस मरण सोसूंक वेचा दी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूची तेच परी जेवण जातासतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी अंतलें पियेयात हे म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासणी खरराचे हे रगात पातकांचे बक्षण हे मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस मनशां पसोत तें वारोवतलें हे म्हज्या उगडासा करात बाबा तसो गुट परगटूया जेजू मेलो जेजू जीवन जाल जेजू नव्या येतो लो बापा जेजूच्या मरणासो आनी पुनर्जीवनपणासो आमी भक्तीपण उडास करता आनी हो जिवीत असो वंडो आनी सर्वनेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रग सेवतल्या मात समेस्तांक पवित्रात्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस प्रख्या प्रतमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजके वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय पुनर्जीवंतपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकुळत कर तांकां आनी तुजे इश्टगतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखा मोल पाळेवंक फावोक आमी समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता अवकार मरिये देवाचे माये सांगती भाग्यवंत धर्मधूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावोक जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एक पुणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन
आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणोव्या. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षितां तशें आमचीं पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवं दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार. दया गुण ह्या जिवितांत सबस्कय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सर्वंद राजेजू क्रिस्ताचे येणें बरोशान अत्रेकतेल्यान आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर्प पातकांतलें सुटाय आनी सर्व आकांतांतलें वाठाय. कित्या जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्तांच्या सस्तां. सुमिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दरदोतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवी सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दिनी खोटान सांबाळ. तूं जियेतान राजभट चलयताय सस्नाच्या सस्नाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवया असो. माया मोगसून एक वडसो गुर्तो जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. शेळेच्या जेवणाक आपयिल्ली आमी सर्व सुभागी. समया तुजे भितर येवचे म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्तचे कूड आनी रगत सेवतना समेस्तांक सस्नाचे जिवीत मेळो. आमेन. सोम्या तुका सेवकत रेखा येण्याक तुझ्या राखून रावता. स्वागत तुका आवाज दिता जिवीत मुझे समर्पिता. सोम्या सदांच तूं आमकां पोसता नितळ उदकां तूं दादोस करता. पांचव्या सरोवा करून पायता जिनी सुफळ करता. सोम्या तुका सेवकत रेखता येण्याक तुज्या हांव राखून रावता. स्वागत तुका आवाज दिता जिवीत मुझे समर्पिता. प्रार्थया. सर्गींच्या बापा, तुवें विंचून काडलेल्या गवळ्या भगवान चालसान आपल्या मनयारपणान विश्वासपणाची आनी प्रतिमोगाची करण्यांनी उमेदीची परजळीत देख आमकां दिल्या. आमी आमच्या बेसाच्या कायद्यांनी विश्वासी रावूंक आनी प्रितीमोगाच्या करण्यांनी आमचें जिवीत बरोवंक आतां घेतिल्ल्या जेजूच्या मासा रक्ताच्या जेवणा वरवीं नवी गेटाय आमकां दी. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवया सो. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वसून येयात क्रिस्तच्या शांतीन हांव तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. निमाणें गीत, गीत नंबर 20581. तुका सोम्या हांव वर्गां दिता तुजी विचीत कत्यांनी आता. तुजो दैवीक मोग प्रगट करता तुका सदां सरसून नावडता. अर्गां तुका कुर्पे सागोरा प्रणाम तुका ये जीव दातारा.
अर्गा तुका कुर्पे सागोरा प्रणाम तुका ये जीव दातारा